Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. During an interaction on Mulyavardhan 3.0, Chief Minister Dr. Pramod Sawant expressed concern over the police complaints being filed against teachers for allegedly assaulting students. Stressing the importance of value-based education, the CM urged educators to adopt the Mulyavardhan approach, focus on nurturing creativity in students and promote a more compassionate and a positive teaching environment. आमचे खूबशे टीचर्स हे सातत्यात आमकां ऑलराउंडर टीचर्स जाल्ले जाय म्हणून कारण तांच्यांनी फक्त शिक्षणाचे म्हाका केन्ना केन्ना वायट दिसता की एखाद्या टिचराचेर पुलीस कंप्लेन जाता खंय तरी भुरग्यांक एखाद्या दुसऱ्या मारला म्हणून कारण आत्ताच्या हातूंतल्यान भुरग्यांक मारप हो पर्याय न्ही. भुरग्याक आमी मोगान लाडान किंवा भुरग्याक समजून सांगून खूब बऱ्या पद्दतीन शिकोवं येता. अशा पद्दतीच्यो जेन्ना कंप्लेन्स येता तेन्ना एज अ शिक्षण मंत्री म्हणून म्हाकाय दुखता त्या ती शिकोवपाच्यो मेथड्स कारण आमी मुल्यवर्धनाच्या माध्यमांतल्यान आमी शिकोवपाच्यो मेथड्स ज्यो शिकल्या त्यो शिकोवपाच्यो मेथड्स आमी ताका शिकोवपाक जाय. आमकां आमचे भुरगे हे ऑलराउंडर जाल्ले जाय आसता. तेणी फक्त म्हणजे अभ्यासूच करचो इतकें आमी म्हणना कारण तेणी खेळचें, तेणी नाचचें, तेणी गावचें, तेणी सगळ्यो गजाली करच्यो कारण तेणी पेंटींग काडचें. तांच्या तकलेंत आसलेली संकल्पना ही खंय तरी म्हणजे पेपराचेर उतरची आनी ती पेपराचेर एकदां उतरूंक लागल्या उपरांत टिचराक भितरलें नाविन्यपूर्ण जें आसा पळय न्ही हें कळपाक शकता आनी टिचर खूब बऱ्या पद्दतीन भुरग्याक समजून सांगूंक शकता. म्हणून तर आमकां अशा पद्दतीचे आमी तेंच्या मदीं आसलेली क्रिएटिविटी आमकां सोदून काडपाची गरज आसा. ते जर आमी खूब बऱ्या पद्दतीन सोदून काडूंक शकले आसत आनी आमी तांच्या मदीं बरो कॉन्फिडन्स दिलो, आमी तेंच्यो लिडरशीप क्वॉलिटीज वाडयल्यो आनी आमी तेंची क्रिएटिविटीक जर स्कोप दिलो जाल्यार खूब भुरगीं ही खूब पद्दतीन भुरगीं फुडें वचूं शकता. आमी आज पळयता की ह्या भुरग्यांक एक बूस्ट दिवपाची गरज आसा जेणे करून अशा पद्दतीची भुरगीं ही इन फ्युचर म्हणजे आमच्या भविश्य आपलें खूब बऱ्या पद्दतीन घडोवंक शकता आनी ल्हान आसतना भुरग्याच्या मनाचेर जो परिणाम जाता तो परिणाम हो कायमचो तेंच्या मनाचेर उरता. इन फ्युचर सुद्दां भुरगीं व्हड जाल्या उपरांत आपल्या प्रायमरी आनी सेकंडरींतल्या टिचरांक ह्यो कायमच्यो याद दवरतात, ती केन्ना विसरना. म्हणूनच आमी मुल्यवर्धनाच्या शिक्षणाच्या बरोबर तांची पर्सनल अटॅचमेंट ही तितकीच आसप गरजेची आसा. भुरग्यांची बी तितकीच जबाबदारी आसा कारण आमी फ्रॉम द फर्स्ट स्टँडर्ड टू द 8th स्टँडर्ड ह्या भुरग्यां पर्यंत मुल्यवर्धनाच्या निमित्तान डील करता. आज व्हर्च्युअली तुमी सगळीं जाणां हे कार्यक्रम आनी व्हर्च्युअली म्हाका आयकता. म्हाकाय खूब बरें दिसलें की म्हज्या समोर पळयता आसतना हांव हजारांनी भुरग्यांक आज एड्रेस करपाक शकलो. म्हाका दिसता आयच्या ह्या कार्यक्रमाचो फायदो आमच्या सगळ्या भुरग्यांक जातलो. तुमच्याय मदीं आमी जें म्हणटा की कंटिन्युअसली आमी मोबायलाचो जितको बरो यूज आसा तितको मोबायलाचो पाडूय यूज आसा. म्हणजे मोबायल आमी नाका त्या पद्दतीन रील पळोवपाक, नाका जाल्यो गोश्टी पळोवपाकूय बी तो वापरचो न्ही अशें म्हाका दिसता. मोबायलाचो यूज हो खूब बऱ्या कामाक जितको जाता तितको आमी करचो. आमी सातत्यात ग्रावंडार खेळप हें तितकेंच गरजेचें आसता. खुबशीं भुरगीं मोबायलाचेर खेळटा तें सोडून ग्रावंडार खेळप हें गरजेचें आसता. आमकां डे टू डे एक्सरसायज किंवा आमकां आंगांतलो घाम भायर वचप हो तितको गरजेचो आसा. जो पर्यंत आमी सनलायट घेवचे ना, जो पर्यंत आमी मातयेंत खेळचे ना किंवा जो पर्यंत आमी ग्रावंडार खेळचे ना तो पर्यंत आमची फिजिकल फिटनेस ही उरपाक शकना. आनी फिजिकल फिटनेस आनी मेंटल फिटनेस ह्यो दोनूय गजाली ह्यो तितक्योच म्हत्वाच्यो आसा. अभ्यासाच्या बरोबर फिजिकल एक्टिविटी हेकाय बी तितकेंच म्हत्व आसा. म्हणून तर आमी सातत्यात आमच्या स्कुलांतल्यान अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो एक्टिविटी ह्यो सदोदीत आमी शिकोवपाक सुरवात केल्ल्यो आसा. हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना पण आज शांतीलाल मुत्ता फावंडेशनांतल्यान मुल्यवर्धन हे शिक्षण हांवें तांचो रिव्यू घेता आसतना पळयलां. फाटले फावटी तांच्यांनी म्हाका भुरग्यांनी काडलेली पिक्चर्स एक बुक्स दाखयलो हाडून त्या एका पेक्षा एक बरें चित्र आनी तें बी निसर्गाशी समरस जाल्लें चित्र. भुरग्यांनी आर्ट केल्लें, भुरग्यांनी स्केच केल्लें, भुरग्यांनी ड्रॉइंग काडलेली हें म्हाका पळोवपाक मेळ्ळें. इट इज एन सरप्रायझींग की कितलींशींच भुरगीं इनोवेटीव विचार करता आनी कितल्याशाच भुरग्यांनी अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळी ड्रॉइंग सुद्दां काडल्या. वेगवेगळे एक्सप्रेशन्स हे भुरग्यां कडल्यान आसा. म्हणून सातत्यात पेरंट्सांनी आनी टिचर्सांनी तांकां हो सगळो स्कोप दिवपाची गरज आसा आनी तो जर आमी स्कोप दिवपाक शकले जाल्यार हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी जो विकसीत भारत 2047 म्हणजे फुडलो आमचो भारत देशाक जेन्ना 100 वर्सां स्वातंत्र्याक पुराय जातली हांव कित्याक सांगता
तर आमच्या समोर असलेली भुरगीं ही सगळीं आज तशी पळोवंक वचत जाल्यार 10 ते 12 वर्सांची आसात आनी ही भुरगीं फुडल्या 25 वर्सांक ही 30 ते 40 वर्सांच्या पिरियडांत आसतली आनी 30 ते 40 वर्सां म्हणजेच खरोखरूच विकसीत भारतांत विकसीत गोंयांत तांचें कॉन्ट्रिब्युशन हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी तेंचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें तर तेंच्यांनी आपलो केल्लो डेवलपमेंट म्हणजे तेंच्यांनी आपूण साध्य केल्ले टार्गेट तेंच्यांनी आपण अचीव केल्लो म्हणजे एखादो गोल आमी म्हणटा तशें फक्त नोकरीच न्ही ती सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसतलो किंवा ते डिफेन्स सारकेल्या हातूंतल्यान काम करता आसतना आसतलो पण ताका गायड कोणी करपाक जाय आसत जाल्यार ताका गायड टिचरांनी करपाक जाय आनी ते तेंच्यांनी अचीव करचें अशें तेंच्या लागीं मागता हांव म्हाज्या बाकीचे कलिग्स जे जे उलयल्या त्या गजालींचेर हांव उलोवचो ना पण मुद्दामून एक गजाल मेन्शन करता कारण बाब डायरेक्टर जिंगडे हांच्यांनी उलयता आसतना तुमकां आमी एवरीथींग वी आर प्रोवायडींग द फ्री ऑफ कॉस्ट फ्रॉम द फर्स्ट स्टँडर्ड टू द 10th स्टँडर्ड म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी गव्हर्मेंट आसतले किंवा गव्हर्मेंट एडेड आसतले सगळ्यो गजाली आमी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवायड करता बट तरी सुद्दां आमी प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप आसा बऱ्याचशा टिचर्सांनी लक्षांत घेवचें तुमी CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर चलात आनी CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर भुरग्यांचे SC ST OBC किंवा EWS हाच्या खातीर वेगवेगळ्यो स्कॉलरशिप्स अवेलेबल आसात म्हणजे 10वेक पावच्या पयलीं सुद्दां 10वेच्यो आसा बट ह्या स्कॉलरशिपीक जर एप्लाय करीत जाल्यार कदाचित ST भुरग्यांक समथींग 2500 रुपीज एन्युअली किंवा OBC भुरग्यांक समथींग 1000 अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो आसा आय एम नॉट गोईंग इन डिटेल्स बट ह्यो स्कॉलरशिप्स तांकां मेळूं शकता म्हणून इलिजिबल आसलेल्या भुरग्यांचे फॉर्म्स हे टिचर्सांनी भरचे जेणे करून ते पयशे त्यांच्या अकाउंटाचेर डायरेक्ट जमा जावपाक शकता आनी गरीब विद्यार्थ्यां खातीर 2500 रुपया सुद्दां हे खूब चड आसता ऑल दो आमी तांकां युनिफॉर्म बुक्स रेनकोट हे सगळे फ्री ऑफ कॉस्ट आमी प्रोवायड करता बट ते सुद्दां एमावंट जर पयशे मेळ्ळे जाल्यार इन फ्युचर तेच FD उरले जाल्यार त्या भुरग्याच्या फ्युचरा खातीर ते पयशे उपयोगाक येवपाक शकता म्हणून गव्हर्मेंटाच्या मार्फत जावपी मदत ही तांकां सगळ्यांक जावची अशें म्हाका दिसता म्हणून तुमी गोवा स्कॉलरशीप पोर्टल हाजेर वयचे आमी कांय स्कुलांनी आमच्यो टिचर्स कदाचित सिंगल टिचर किंवा 2 टिचर आसतल्यो आमकां सगळ्या स्कुलांनी 4 टिचर सुद्दां म्हणजे 1st to 4th हे दिवपाचें आसा आमची टिचर रिक्रुटमेंट प्रोसेस सुरू जाल्या TET खातीर थोडीशी मदीं स्टक जाल्ली बट ती आतां बेगिनात आमची टीचर रिक्रुटमेंट प्रोसेसूय कंप्लीट जातलो आनी टीचर रिक्रुटमेंट प्रोसेस कंप्लीट जाल्या उपरांत सगळ्या स्कुलांनी आमी टिचर्स हे फूल फ्लेज अपॉयंट करतले ज्या ज्या स्कुलांनी आमी एप्रेंटिशिपाच्या अंडरूय टीचर दिल्या इन लॉंग रन म्हाका खबर आहा की स्कूल बस हो विशय जो उरला तो स्कूल बस हो विशय पण एक लक्षांत घेवपाक जाय सगळ्या स्कूल मॅनेजमेंटांनी स्कूल बस ही विदीन 3 किलोमिटर चलोवपा खातीर आसा ते 15 किलोमिटर आनी 20 किलोमिटरच्यान भुरगीं हाडपा खातीर न्ही त्या खातीर तेंच्यांनी 3 किलोमिटरच्या हायस्कुलांतल्याच भुरग्यांक तांच्यांनी आपल्याक हाडची आमी तेजी पुराय गॅरंटी आमी दीत आसा